आम्ही बरेलीच्या हारुनगला म्हणल्या जाग्यार आसा आणि हांगा आम्ही सेंट जोसेफ ऑफ थाप्स या सिस्टरांचे तरबेतीचें घर आसा आनी तशेंच हांगा लागीं एक लागींच एक इस्कॉल आसा. ही मायनर सेमिनरी जावन आशिल्ली पयलें आनी हांगा आमी येताना हांगा एक सुबीत एक बेळ्ळें आसा. हें बेळ्ळें हांवें पयले फावटी पळोवचें. ही फुलां बारी सुबीत आसात, बरीं दिसतात ल्हान ल्हान. आनी तशेंच हांगा म्हळ्यार एक जेजून वांजेलांत ह्या बेळ्या विशयान उल्लेख केला. सासवाच्या बिया विशयान सांगिल्लें पळय वपार, सासवाच्या बिये ह्या झाडांनी जावचें. आनी तूं जर पळयल्यार ससाव हांगा आसा. पूण जेजून सांगलें वपारेंत सर्व झाडां पैकी उंच झाड जाता म्हणून सांगलें. हांगा कितलीं व्हड झाडां जावनात म्हणून आदली सांगोण आसात. हांगा आशिल्लीं सिस्टरां सांगोण आसात पयलें इल्लीं व्हड जातालीं, ह्या वर्सा तितलीं व्हड जावनात. पूण बेळ्ळें दरबस्त आसा. जायते सासवाची हें पळोवंक मेळटात आमकां. आनी तशेंच जेजून सांगिल्लें थोडे बी मेरेर पडले आनी थोडे खडपी सुवातेर पडले आनी थोडे बऱ्या सुवातेर पडले म्हणून. आनी हांगा पळयतना ते खडपी सुवातेर ह्या कॉन्क्रिटाच्या मोद्यां पडुल्लें आसा आनी तांतूय फुलां येयल्यात आनी सांगो जाल्यात. म्हळ्यार हांगा पळया आमचो जाल्यात सुकण्यान केल्लें आमकां दिसना न्ही गे. पूण हांगा उर उरलें पळया कितल्यो सांगो जाल्यात. कित्याक हांगा इल्लेशें पूण उदक पडलां ह्या कॉन्क्रिटाच्या मदेंच पडलां. कितेंय जावं जेजूची ती वपार जिवी जाली. जेजू हे ल्हान ल्हान संगती पळोवन उल्लेख केल्लें कितें, सर्गेचें राज सासवाच्या बिया बरी ल्हान आसा पूण बरें दिसता. हांगा हें कित्याक वापरतात म्हणटना आमी सदावत नुस्त्याक वापरचें न्ही गे, नुस्त्याक पोंड घालूंक. पुनाचें तेल काडून तेल हांगा जायतीं वापरतात. भलायकेक बारी बरें. सर्गेचें राज सासवाच्या बिया बरी आनी तें खंय पडलें 100 वंट्यांनी फळ दिलो. 100 वंट्यांनी फळ आमी दिवंक शकता म्हूण जेजू सांगता. केदाळा ताचें उतर आमचे थंय जिरता, आमचे थंय तें फळां दिता आनी इल्लोसो पुरो खावो आमी रचलो तर जाल्यार देवाचे गूण जेजूची सकत आमच्या मुखार ते परगट जाता. देखून 30 वंट्यांनी, 60 वंट्यांनी, 100 वंट्यांनी कितल्या वंट्यान आमकां फळ दिवंक साध्य आसा. ताच्या संगी आमी आत जोडया गे, ताच्या संगी आमी आत मेळोवया गे.